ci burgi ek dai sana ekas mona ekas kaza tu ci mukarami yeta ekas mona ekas kaza tu ci mukarami yeta. Bapace, anputace, anipoi, tot mea ce navin. Amin. Sorispot, tum ce soviasu. Antum ce soviasu. Predicea bunii bauno, iadisa cate de actin vasana, ai zami bagion cerom, aci porapaltau. Bagion ceroman, apnace boropea urvi, apnace acvita urvi, puit pustoaca tocovai salo. Ani apnace acvita antlean, Cristaco nirop, acchia somsara, tane porcut kelo. Aici tăcu amii ugrăs cuțtara, tăcu Paula nici solung. De aici uțra că mi-i thirai da col corung. Ce zici curpani bolii misa ce bolii dana ma guia. Ani e poitri tin fați pori vânto că unce cătir. Am ce pat ca old cun căuia. Am pat ki surpuri da de vac. Ani tum ca am bau venindo. Mosogunia ucarun sancta. Mănânci-tun, thana-nu-sarun, vaita-darun, bune-sodun, avesaiti-patka-khelyan, omu-so-prat, omu-so-prat, omu-so-bolo-prat, yapa-sot-vinti-sadan-sankvar-murik, sagle-du-dukha-ngani-bhaktak, anitum-ka-bhav-vinino, mucigati-ram-cha-sores-parad-alagi, vinoti-karat-mun-pratun-bhakta, sor-padida-dhiva-am-chika-kut-kurin-am-chi-patka-buk-sun, am-ka-sasna-cha-chuvita-ak-bhav-ung. Amin. Pratuya, imi sami bedoita, salvador vas, acha otmia pasot, tace pasot maktana, sogne pasot maguya, bokurun chinkon apnacho vaat de sumurumta, tu kasaracho dispaltat, tace chinkon piden tasacho uspitala ni karani, zani amka magung laila tance ugras kuria. Deva amcha mogal papa, bagion charomag, tucha yatnika, poitr pustaka chi god san tuencha kung dili. Ani ya tucha utratso kot kotit mog, tacha kal san petoiloi. Yats tucha utor sao, amcha bukelele atmiang subha poson. Amcha tanelelang kal sag chime udok. Amcha jinecha rostiak porsolit uswad. Amcha sumia chiputa jizu krista urme, tokar ridhoti jan poit atmea chek panan. Chieta niraswa chuloita, sasna cha sasnang. Amin. Zacarias provadea cea pustoca vele vato. Haven moce dole, ubarle, animaca ek dorshon meila. Aplea hatan, mespace sut gevun ek munis aslo. Haven taka vitsarle. Tu cui vedai? Tane mulle. Hau, Jeruzalea ce map geung veta. Te kidle rund ani lam asa te polung veta. Ani moje lagi uloitalo to devdut ubo astanaz, taka melung dusro ek devdut ailo. Tane maka mulle. Davun voț ani tia tornatiak oșe sang. Jeruzaliak durga asci nui, kiteak toi pusco loc ani gorva astuli. Punhavut zatolo tanche boti ujace durig.
Ani, tance mode, tace voi buf. Oso uluita to survis pur. Devace utorhe. Devace vodupkar. Amso zabab zaundi, zoso govli, aplia sheliang, rakta, tosot, survis pur, amkai rakta. Ekda muruya. Zoso govli, aplia sheliang, rakta, toso survis pur, amkai. Rastrano sorvesporace utor aikun geat. Poishile zonvik oshe sangat. Zane Israelak shimpoilolo tots taka zomo kurta. Zoso govli aplia sheliang rakta tosot tot taka rakta. Zobab. Zoso govli aplia sheliang rakta tosot sorvespor amka rakta. Sorvesporan Jacobak Gulam ponatlo, bair cardlo. Bolist rajacha, sopkiantlo, takasuduilo. Sunyacha dongrar, eun, sugli, sontosan, bob martuli. Sorvesporachi utum deni, bogung, ti ektai zatuli. Zobab. Zoso guli, aplashiliak rakta, tosot sorvespor, amkan rakta. Tedna, chirva anundan, natsuli. Tornariang toshens, matariang kushalkai buktuli. Tache rudon supurn, tanka hao suntus borit kurtolo. Tanka buzvon ditolo. Tanchi dukaborit kalza anundan burtolo. Zobab. Zoso guli aplia shiliak rakta, toso survis pur tanka rakta. Udgarak sugli ubiravya. Amcha som Jesu Christan mornatso bos mkelo shub bortomana vurvi tane jivit fankoile umuron porzolia. Sorvespor tumche sovyasu antumche sovyasu Luca parmane Jesu Christache shubh vartaman mohima tuka somya. Cezu cotalo title vesi, soglial ojab distale, tenna, tane aplia si sank mulle, tumce tumi iutra got moran durat. Munchacha putak, munchacha atan durun ditole, e gotche asa. Puntane sanglete te somsolenan, totacho ot tanka melso noi mon, tancha ginana te lipon ulle. Ani te utra vishi, tace la gimicharun koi tankam ben distale. Jesu Krista ce shubh vartamane. Vakane duka Krista. Pridicha bani bhavno, zo chvita cho uno paito, apna che misao suru kottana buken suru kele. Zo chivitache udok pite mottana tache kudin ek utkacho themo pasun naslo toch to Jesu Krist tache monnache kobor to apnache sisang sangta pun shis tache monan te vachana kityak devacho put sosanat ailo vo mog gyon ailo ani tachech vorvi amka devacho mog ami onbong pavtav chale devachi asne poile swater ya sishri sove ami padetav. Dusre swater ami Jesu vorbi ami paletau. Ani tisre swater aiche poile vatspan, chakaras pravada ce pustakale vatspan, tace mundirat ami paletau. Cerusalea ce mundirat, ieți deoce asne tu intor asne. Ani Israel poce, to apoitalo on bogiong apnațo, conațo, deu bapațo. Prietecea bunibaunu, cenna ami
मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता पळय तेन्ना ही तिनूय आसनी आमकां हाजीर जातात. देव आमकां मेळूंक येता, आमच्या काळजांत येता, ह्या मंदिरांत तो आसा, ह्या सिश्टी वरवीं तो आमकां मेळटा, आनी दुबावेरेंत आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्याच्या जिविता वरवीं ह्याच देवाक आमी अनभवंक पावता. त्याच देवाक अनभवलेलो भाग्यवान चरम जाचो उगडास आयज आमी कोत्ता. प्रितेच्या भयणी भावनो, भाग्यवान चरमाचो बापूय युसेपियस खरें म्हणल्यार गिरेस्त फामिलींतलो गिरेस्त मनीस, आनी भाग्यवान चरमूय ह्याच गिरेस्त वाठारांत जल्माक आयलो. ताचो आनी एक भाव पावलिनियन, दोगूय जाण ताचें मुलावें शिकप घरांतूच जालें, उपरांत ताका व्हडलें शिकप करूंक ताका रोमांक धाडले, चवथ्या शेंकड्यानूच जियेल्लो भाग्यवान चरम. रोमांक थंयचो धाडलो पळय थंयसर भोव करून ताका इन्फ्लुयन्स जालें ओन भावाडाचें शिक्षण पेगन स्टडीज, आनी थंयसर ताणें ग्रीक आनी लॅटीन ह्यो भाशो तो शिकलो. आनी ह्यो भाशो शिकतच दुबावेरेंत जेन्ना एंटियोक ह्या गांवांत तो आसलेलो एका खेवीन कसो तो रावतालो पळय थंयसर हांवचेतूच ताका एक सपण कशें पडलें. कसलें सपण गाय, खरें म्हणल्यार सपण कशें सारकें सपणूय न्हय तें, इट्स अ इल्युजन. जेन्ना तो न्हिदलो पळय तेन्ना तो पळयता ताका वडीत वडीत जजमेंट सिटार वतात, निमाणे जोडटेशीं वतात. आनी थंयचो निमाणे जोडटे थंयच्या जजमेंट सिटाचेर आसलेलो देव, देव बाप. आनी थंयसर जेन्ना तो म्हणटा आपणाची गवायकी म्हणटा, आपूण भाग्यवंत मनीस, आपूण एक सात्वीक मनीस, आपूण जायतीं पुस्तकां वाचपी मनीस, पळय तेन्ना थंयचो जज ताका म्हणटा तूं न्हय, तूं तशें तूं सांगता तसो न्हय, पूण तूं शिचोरियन. शिचोरियन म्हणटा शिशेरो वो तत्वगिन्यानी फिलॉसॉफर. आनी भाग्यवान जेरोम चड आवडटालें ताका हें पेगन वाचप, ओन भाटाचें वाचपां, जावं शिचोरियन जावं क्युंथेनियन जावं प्लिनी हाची वाचपां तो वाचतालो, पुस्तकां तो वाचतालो. आनी जायते इन्फ्लुयन्स अनभव तांचो आसतालो पेगन. आनी हाकाच लागून म्हणटा तूं आमचो न्हय, तूं देवाचो न्हय, यू आर नॉट अ क्रिश्चियन, यू आर सिचोरियन. आनी पळय तेन्ना ते म्हणटात जज म्हणटा ताका बरोच सोडटेचो मार घाल. आनी थंयचो सोर भोंवती आसतलो लोक थंयसर ताचे पासत प्रार्थन कोत्ता तो तोंडाटो ताका सोड. आनी उपरांत जेन्ना तो उठ्ठा ह्या सपनांतलो उठ्ठा पळय तेन्ना भाग्यवान चरम म्हणटा आपूण उठ्ठोच म्हाका खरेंच म्हजे पाटीक हें मातोच तुका काळे आनी ब्लू जाता पळय तशी पाटीक काळे आनी ब्लू लायन्स दिश्टी पडल्यो. आनी हो मात्ता पळय तुजो माराचो पेन ताका मेळ्ळो आनी हाका लागून उपरांत ताचें जिवीत बदल्लें. आनी सिचोरियन न्हय पूण पयत पुस्तक वाचूंक आनी भोव करून स्पिरिच्युअल रिडिंग्स जे पवित्र पुस्तकां जावं उरलेलीं स्पिरिच्युअल रिडिंग्स तो वाचून आपणाचे दीस ताणें सारले. प्रितीच्या भयणी भावनो अशें कोत्ताना आमी जाणू भाग्यवान चरमान पयत पुस्तकाची कॉमेंट्री बरयला ती आजून पासून सगळ्या सिमिनारींत वापर कोत्ता. सेंट चरम्स बिब्लिकल कॉमेंट्रीज व्हडलो जायती वस्तू ताणें थंयचो जायती समजणी पयत पुस्तकाची ताची दिली. ताचे पयलीं वालगेट आसलेली 70 जाणार मनशान पयत पुस्तकाचें ट्रान्सलेशन केलेलें. भाग्यवान चरमान ट्रान्सलेटूय केलां आनी कॉमेंट्री बरयल्या. प्रितीच्या भयणी भावनो 410 ह्या वर्सा जेन्ना जरम याज्ञीक जालो एंथियोक गांवांत पळय तेन्ना रोकडोच तो रोमांक गेलो. थंयसर कावन्सील आसलेले आनी ह्या कावन्सिलाक भोव करून हे कावन्सील आसलेले की वायट पळय चुपेचे वायट शिकोण सिजम म्हणटा पळय ते ताचेर आड कितें करपाक कसलो थारो घेवपाक पळय तेन्ना पळय तेन्ना थंयचो जेन्ना तो रोमांक गेलो पळय थंयसर पाप साहेब दामासूस आसलेलो आनी दामासूस ताका सॅक्रेटरी कोत्ता आपणाचो. आनी पूण जेन्ना पाप साहेब दामासूस मोत्ता पळय तेन्ना ताका पोत्तून 416 ह्या वर्सा पोत्तून तो बेतलेहेमाक वेता. बेतलेहेमाक थंयसर एक धाकटीशी केव धोल थंयसर ते धोलीन रावता. ताचे कशें आनी एक कॉन्वेंट तो सुरू कोत्ता कॉन्वेंट सिस्टरींचें. आनी ह्या वरवीं अदीक अदीक देवाचें उतर परगोट्टूंक थंयचो स्थान ते वावुरतात. पूण थोड्या वर्सांनी पळय तेन्ना रोम शारांत
कोणे दुश्मनान आक्रमण करून तेंचे निसंडन केले तेन्ना लोक थंयसर पळोवन हे सायडीन येतलो बेतलेहेमाचे वाटेन येतालो पळय तेन्ना ताणें तांकां आपणाचें पुस्तक आपणाचें बरोवपाचें कुशीन दवरलें आनी तांकां आदार करून गेलो भोव करून कोणाक जेवण नासलेलें जेवण दिवपाक रावंक नासलेलें थंयसर सुवात तांकां तयार करपाक आनी ह्या वरवीं तांणी जें कितें पयत पुस्तकांत बरयलां पळय तें जिवाळ केलें आनी उपरांत मागीर तांचें हें जातकच ताच्याच गांवांत बेतलेहेमाच गांवांत पेलिचेनियसम हे पयत पुस्तकाचे आड शिकोवपी उलोवपी असले मनीस आक्रमण करतात तांचे ते रावताले ते जाग्यार थंयसर एटॅक करतात असले वेळार ते हांगा थंय पळटात आनी थंयचे त्या वेळार भाग्यवंत चेरप दुसऱ्यांक आदार दिवपाक पयलो आसतलो प्रितीच्या भयणी भावनो 450 ह्या वर्सा भाग्यवंत चेरप हो संवसार सोडून गेलो आनी पूण जाय तें ताणें आजून पासून ताचें बरोवपान जें कितें बरयलां पळय तें आजून पासून वापर करता प्रितेच्या भयणी भावनो दुबावेरेंत आमी आयज जेन्ना ताची परब पाळटा तेन्ना ह्याच देवाच्या उतराच्या मोगान आमची कालसां लासूंक जे परीन चरमाचें कालीस लासतालें देवाचें आसने आमचे भोंवतणी आमी अणभवंक आनी ह्याच आसने वरवीं दुसऱ्यांक आमी पावूंक दुसऱ्यांक आदार दिवंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आमेन Tu sos mogar tu, tobi tuita. Taka ek vodka, igros mata. Mogar bapa, doyal nodri. Ibe doni, manun tuge. Ibe doni, manun tuge. म्हज्या भनी भावनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्प दिरा देवपाक मानतात असलें जांव म्हूण मागात हें तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस शुभेच्छा देवाक स्वरस्पर मानून घेऊ भोव अठ्ठ्या देवा आमच्या सोनीच्या बापा भाग्यवंत चेरमाची देख घेवन तुजें उतर कालसाण बाळगून आनी मोतीन नियाळून सोडवणेची भोली तुका भेटोवंक आमी दिसान दीस अदीक आय ती साय शिंकोर हेमी मागता आमचे पुता जेजूचे नावेन सोरेस्पोर तुमचे सोमे आसूं आमची कालचो बारुया सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सोरेस्परा पवित्र बापा सोरपदीदार आनी सासनाच्या देवा सोरकले आनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक पावो व कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत चेरप तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समारंभोवंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां दी दिता ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देव दिता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Sporace navieta eta takaso usorgi tukaso isu
पापा करोच तू पोवीत तून सगळ्या पोईतपणाची सोर तुझ्या पोईत आत्म्यांक धाडून इंद आनी पोईत करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवन सतोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोक्सणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारो तेले हे म्हज्या उगडासाक कोरात जो गुट परगो तोया सुम्या जीसू आमी ओंडो काता आनी एका चितले पियेता इतले पावठी तू वोई बोबा येसू आमी तुझे मरण परगोटा बापा जेच्या मनाचो आनी पुरोवन जेवणपणाचो मी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी चडोवणेची काल तुका समोर पितांव तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचतांव आनी जिजूची कूड आनी रगत शिवतेले आमा समेजतांक पयी तत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सोरेस्परा केपी तुमचेर विस्तारले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेहरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुणून जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां निजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पलोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागतांव आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती भाग्योन झुजे तिचे पोती सांगाती भाग्योन दोदता भाग्योन चरम भाग्योन झुजे भास आनी सर कालीत मनोल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजूताय पोयी तत्म्याच्या एकपणान सर पदीदार बापा सर्वन दोननी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमच्या सुरुंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशीच आमची पातकां घोस आनी आमकां तायनीन पडोवन घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोसकाय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुनुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशान उतरेकताव तर आमकां जीव उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर रगांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पुंजे पयत सुबेच्या बाटाचे डिश्काल आमचे घोशे पनवणे तिका शांती दी आनी तूं सगळे एकवटान सांबाळ सो जी येता नी रास वो चलयता सासनाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी इच ती देवाची शरीर संसाराचे पाप काडटा ती
शेलेच्या जेवणा का पहिल्यान ती आम्ही सगळी इसू भागी सोमिया ते म्हणजे भितराच्या म्हाका पावना म्हणजे एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. शासनाच्या देवा भाग्यवंच्या रोमाच्या समारंभात समोयात तुझी उतरां आनी तुझ्या पुताची मासा रक्तान तुवें आमकां भाय मोगान पोसली. ह्या पोसणा वरवीं तुजें उतर भक्तीन मनान घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारांत आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां सुसोडीत कर. अशें शासनाच्या जिविताक आमकां सलामती पावय. आमी मागता हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सोरेस्पोत तुमचेय सोवे आसूं आनी सोर परिराद देव बाप आनी पूत आनी पयत आत्म तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सो पाटलाव करू तुझी कशी जाल्या तुझो कोरी सुबा सोरये मोजे पाटल्या. मोसो पाटलाव करू तुझी कशी जाल्या तुझो खोरी सुबा सोये मोजे पाटल्या. आपणाच्या जीवाचो समोरिस्मो करता आपलो जीव कोर्यानी तो सासना कोगडायता.
acea civață. Somunis mocurta, aplociu coreanit, tosas nakograitas.